इफ्फी निमतान सांखळेच्या सरकारी महाविद्यालयाच्या मैदानार उबारिल्ल्या बलून टेंट थिएटरांत 21 नोव्हेंबर ते 28 नोव्हेंबर मेरेन सकाळीं 9 ते सांजे 6 मेरेन वेगवेगळी फिल्मां दाखयतले. सिनेमा टायम अंतर्गत सिनेमा दाखयतले. हो टेंट थिएटर पुराय वातानुकूलित आसून 120 इतकी हाची क्षमता आसा. ह्या थिएटराचें उक्तावण मुखेलमंत्री दोतोर सावंत हांच्या हस्तुकीं ब्रेस्तारा सकाळीं 21 नोव्हेंबराक जातलें. तुमकां खबर आसा आयच्यान 55th इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवलचें इनॉग्रेशन जाता. तेज्या निमतान तुमकां सांगूच्याक खूब खोशी दिसता की सांखळे हांगासर कॉलेज ग्रावंडाचेर हांगा म्हाज्या फाटल्यान पिक्चर टायम म्हणून बलून टायप एक बारीकशें थिएटर घेतला. AC थिएटर फुल्ली 120 तेजी कॅपेसिटी आनी हांगा डेली फाल्यांच्यान 8 दीस 28 तारखे पर्यंत सकाळीं 9 ते 6 पर्यंत बरी पिक्चरां बरे दर्जेदार पिक्चरां हांगासर दाखयतली वयतली. आनी फूल AC थिएटर आसा. 120 तेजी कॅपेसिटी आसा कळ्ळें न्ही. सो सगळ्यांनी सगळ्या सांखळेच्या रसिकांनी हो जो पयले फावटी हांगा बरो एक उपक्रम बरो एक ऑपॉर्च्युनिटी आमकां सगळ्यांक सांखळेकारांक आमच्या CMन हांगा मुद्दम हांगा हाडलेली आसा. तिजो लाभ घेवचो सगळ्यांनी आनी ह्या इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवलची सगळ्यांनी आपलो एंटरटेनमेंट आपूण स्वता घेवचें आनी बाकीच्यांक सगळ्यांक सांगचें की हेजो उपभोग घेवचो म्हणून. थँक्यू. आनी हें जें आसा ह्यो फिल्म फेस्टिवलचें हांगा फ्री ऑफ कॉस्ट कळ्ळें. सो सगळ्यांनी बऱ्या पद्दतीन हांगा थिएटर फाटल्यान ह्या आयज तेजें इनॉग्रेशन आसा आनी फाल्यां सकाळीं 8 CMचे आसून ह्या थिएटराच्या ह्या बारीकशें हांगा थिएटराक तेजें इनॉग्रेशन जातलें तेन्ना सगळ्यांनी तेजी नोंद घेवची.